पेडणे भाजप मंडळ कमिटीनं पेडणे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांचो आक्रमक बचाव केला. आमदार आर्लेकर हांच्या फुडारपणाखाली पेडणे मतदारसंघात विकासाची कामां जोरात चालू आसात असो दावो कमिटीनं केला. हाका जोडून मिशन फॉर लोकल ही संघटना सरकार वतीनं जावपी विकास कामांचे नैतेच श्रेय घेवपाचो यत्न करता असो गंभीर आरोप भाजप कमिटीनं त्यांचेर केला. पहिली तुम्ही कोरगांवान जी पंचायतीचे मुद्दे जे आसात ते पयलीं विशय घेयात. कोरगांवचे प्रश्न जे आहात ते सोडयात आणि मागीर लोकांचे घेवन वचात. पयलीं आपले घर पळयात आणि मागीर गांव पळयात आणि मागीर तालुको पळयात. बोगीत खंयचे विशय घेतले म्हणून हांगासर जायनात. आयज बॉब मारली आणि फाल्यां आनी कितें केलें म्हणून जायना. ताका पेपर वर्क लागता. पेपर वर्क लागल्या नंतर कितके ऑफिसांनी काम करचें लागता ते प्रत्येक गोष्टी वता. म्हाका अशें दिसता तुमी पयलीं जावन तांकां विचारता डिपार्टमेंटाक फाल्यां खंयचे प्रोजेक्ट जावपाचो आहा आनी मागीर तांचे प्रेस घेतात. म्हाका अशें दिसता आनी मागीर आमदाराची तुमी लाज घालयतात. आमकां गरज ना. आमकां तुमकां त्यो गाडी दिल्या न्हू ती गव्हर्नमेंट एप्रुवल आसून गाडी हाडली. आमी डीएमएक प्रपोजल घातलो. अशें आमकां पेडणेच म्युन्सिपालिटीक न्ही बिचोले म्युन्सिपालिटीक गाडी दिल्या. परत सांग्या म्युन्सिपालिटीक गाडी दिल्या. आमकां तेंच्यांनी प्रपोजल धाडलो की अशी अशी गाडी आसा आनी तुमी पेडण्यान पळयता आज पर्यंत पेडण्यान अशी गाडी कोणाचीच ना. म्हणून आमी ते हेतून म्हणजे खंय तर आमचो एकच हेतू आसलो की म्युन्सिपालिटीक खंय तरी तेचो फायदो जावचो. हे हेतून आमी ती गाडी आमकां गव्हर्नमेंटान गाडी दिली. ते गाडये उपरांत आमी तेचो जो प्रपोजल म्हणजे तेका फिटनेस आसता हे करपाक तेका थोडो टायम वयता म्हणजे नंबर प्लेटींग बी वयरसून येता. सो ते जावन सगळे आमी प्रपोजल हो सगळो परत हेका आपलो सिवरेज डिपार्टमेंटाक धाडलो. आता सिवरेज डिपार्टमेंटान आमकां हालीं 4 दीस जाले एप्रुवल दिल्ल्या तेंच्यांनी गाडी चालू कर म्हटलें. सो आमी हे सोमार नाल्यार मंगळारच्यान गाडी ती चालू करपाचो आमचो प्रयत्न ना. म्हणजे हांव आतां ना हे पूण तरी हांव फॉलोअप घेता भितर कित्याक तुवें जशें म्हटलें की म्हाज्या टायमार म्हणून हांव तेचो पर्सनली फॉलोअप घेता आनी ऑलरेडी ते गाडी चालू कर म्हटलें आनी सीओने तांकां हें दिलां की इन्स्ट्रक्शन की ती गाडी चालू करून तूं हें करपा. आतां तुमच्या प्रेस माध्यमांतसून सांगता जर कोणाक गरज आसा त्या गाडयेची जाल्यार अवश्य त्यांनी म्युन्सिपालिटीन येवन ते पयशे भरपाचे. आमचे जनरल सेक्रेटरी उषा नागवेकर आसात. आमचे पयलींचे कावन्सिलर मनोज हरमलकर आसात. आमचे महादेव शेणवी देसाय आसात. महेश प्रभू देसाय आसा. हांगासर आमचे कोरगांव पंच लौकीक शेट्टी आसात. सरपंच आसा आमचे कोरगांवची कल्पिता कलशांवकर. आमचो उपसरपंच दिवाकर जाधव आसा. आमचो पंच आसा पयलींचो सरपंच देविदास पंच उमेश च्यारी. आमची पयलींची कावन्सिलर आनी पयलींची नगराध्यक्षा विशाखा गडेकर बाय आसा. त्याच प्रमाणे आमचे मेबागचे सरपंच रुपेश हळदणकर, आमचे मिलिंद वस्कर, तुळशीदास कवठणकर आणि कुटवळचो पंच आमचो विनोद हरिजन हे आमच्या मदीं आयज हांगासर आसात. आणि प्रामुख्यान आयचो हो विशय असो आसा की पेडण्या भितर आमी वेळोवेळी पळयता की सोशल मिडिया हे इजी साधन जाल्ल्या कारणान ताचो खंय तरी बरो उपयोग जाता. त्याच प्रमाणे वायट उपयोगूय खूब लोक करतात आणि दुरुपयोग करून ताचो एक संभ्रम निर्माण करपाचो पेडण्या भितर एक खुबसो प्रयत्न चालू आसा. त्या संदर्भान आयचो हो विशय आसा. हांव मागता आमचे सिद्धेश पेडणेकरा कडेन की तांणी फुडें हेचेर सविस्तर उलोवप करचें. आयची ही प्रेस आमी फक्त दुसरी जी आमदाराच्या विरुद्ध जे टिका करता ताच्या खातीर आमी एक्चुअली क्लॅरिफिकेशन दिवपाची आमकां गरज ना. पण तरी आयज आमी प्रेस घेतात कित्याक विदावट काम करनासतना जे जर अशेंच आपली जाय ते अशेंच हे करपाक लागले जाल्यार आमकां आमचें एक्सप्लेनेशन दिवचें पडटलें. हाज्या खातीर आयज आमची प्रेस आनी आमदाराची जी विकास कामां आहा ती गांवागांवांत न्हू तर प्रत्येक वाड्या वाड्यात ही चालूच आसता. जर तांकां जे दुसरे टिका करतात आयज राजन कुरगांवकराचे जे समर्थक आसात नातर तेंच्यांनी पळोवपाचें की तेंच्यांनी पयलीं आपल्या वाड्यान तरी पळोवंक जाय की आपूण कितलें काम करून दाखयलेलें आसा, आपलें कितलें डेव्हलपमेंट आपल्या वाड्यार जाल्लेलें आसा आनी मागीर तेंच्यांनी पेडण्यान लक्ष दिवपाचो. फाटल्या दिसांनी अशेंच एक झाडां कट केली ताचो व्हिडिओ तेंच्यांनी व्हायरल केल्लो. रस्त्याच्या कामाचो तेंच्यांनी व्हिडिओ घालून व्हायरल केल्लो आनी दुसरे दिसात आमचे सरान आमकां रोड करूनय दिल्लो आसा. अशें न्हू की तुमी टिक्का करतात म्हणून तें काम जाता. तुमकां खंय तरी तेची न्यूज पावता की फाल्यां आमदार थंय इनॉग्रेशनाक येवपाचो आसता आनी ताच्या खातीर तुमी पयलींच प्रेस घेवन ते आपली जी आसा ते हे करतात. सो अशें करचें न्हू इतलेंच मागता आनी 2 उतरां